फाटल्या 8 दिसांत मडगांवान भरपूर पावस पडलो आनी 2 बिल्डिंगेचे पोर्शन कोसळून पडले. वी वर एक्सपेक्टींग की मडगांवचो जो डिफेक्टर आमदार आसा आनी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज टू टेक इमिजिएट एक्शन, पूण ते दिसून काय ना. वायट दिसता सामकें. पयर ताचो हांवें स्टेटमेंट आयकलो मडगांवच्या डिफेक्टर आमदाराचो. तातूंत ताची सामकी इनएफिशियन्सी आनी इनकॉम्पिटन्सी दिसून येता. कांयच पडून गेल्लें ना म्हूण दिसून येता. फक्त ब्लेम गेम चालू आसा. हाजेर आनी ताचेर घालप सदां भशेन. मागीर हांवें कलेक्टराचो स्टेटमेंट वाचलो आनी जीं सोल्युशनां तांच्यांनी सद्याक काडल्या तातूंत एक दिसून येता की ही सगळीं टेम्पररी सोल्युशनां आसा आनी सद्या पळय जो मडगांव जो लोकां भितर उजो पेटला तो कमी करपा खातीर आनी लोकांक थंड करपा खातीर ही सोल्युशनां काडल्या. हाका एक लॉंग टर्म प्लॅनिंग म्हणटा कांयच ना. ह्या इश्यू बद्दल हांवें खूब लोकांक कन्सल्ट केलें. हांवूय भरपूर लोकां कडल्यान एडवायस घेत आसा आनी हांव अर्बन प्लॅनर्सांक मेळ्ळो, कितल्याशा आर्किटेक्ट्सांक मेळ्ळो, इंजिनियर्सांक मेळ्ळो, आदवोगादांक मेळ्ळो, तांचे थोडे एडवायस घेतले आनी ताचेर आमी एक बसून एक्शन प्लॅन तयार केला आनी आज ताचें रिप्रेझेंटेशन आमी सावथ गोवा कलेक्टराक दिलां. तातूंत आमी 5 पॉयंट मेन्शन केला. पयलो म्हणटो सगळ्यांत पयलीं हे पळय जितली अनसेफ बिल्डींग आसा मडगांवची ताचें स्ट्रक्चरल ऑडीट जावपाक जाय. आनी हें स्ट्रक्चरल ऑडीट फक्त सर्टिफायड इंजिनियरानूच करपाक जाय. स्ट्रक्चरल इंजिनियरान आनी कोणें करून अर्थ ना. कित्याक आमकां जाय तें परमनंट सोल्युशन जाय हेजे खातीर. दुसरें, तांच्यांनी कॅटेगरीज करच्यो. हाय रिस्क, मॉडरेट रिस्क आनी तातले तातूंत ज्यो सेफ आसा त्यो. दुसरो पॉयंट आमी सांगला की हे पळय जो हाजो रिपोर्ट जो येतलो, रिजल्ट येतलो, तो तांच्यांनी रिपोर्ट घेवन जे तांचे सद्या ओनर्स आसा त्या बिल्डिंगेचे आनी टॅनंटांक घेवन बसचे आनी तांकां हे ट्रान्सपरंट वेन सगळें सांगचें की बाबा अशें अशें आसा म्हणून प्रॉब्लम. आनी तांकां हेजेर एज्युकेट करचें. तांचे खातीर सेफ्टी आनी लिगॅलिटीज कितें आसा तें बसून पळोवचें, तांकां सांगचें. तिसरो पॉयंट आसा तो हे ज्यो पळय हाय रिस्क कॅटेगरीजान ज्यो बिल्डिंगो येता त्यो सगळ्यांत पयलीं तांच्यांनी वॅकेट करच्यो. थंयच्या लोकांक सगळे भायर काडचे आनी तांकां एक वेगळो अरेंजमेंट करून दिवचो विथ द हेल्प ऑफ लोकल बॉडीज आनी सोशल ऑर्गनायझेशन्स जी मडगांवान आसा. आनी हे मातसो प्रोसेस प्रायोरिटायज करचो आनी बेगीनच्या बेगीन ह्यो पळय ज्यो डेंजरस बिल्डिंगो ज्यो पडपाक पावल्या ऑर केन्नाय पडपाक शकतात त्यो इमिजिएटली डॅमोलिश करपाक ऑर्डर काडची आनी डॅमोलिश करची बाय फॉलोवींग द प्रॉपर लिगल प्रोसिजर. ताजे मागीर आमी तांकां सांगलां की एक मेडिएशन सेल फॉर्म करचें. कित्याक मॅक्झिमम बिल्डिंगो ज्यो अश्यो उरल्या अर्दुकुट्यो त्यो फक्त ओनर आनी टॅनंट एक कॉमन हाजेर येना, डिसिजनाचेर येना म्हणून उरल्या. सो आमी तांकां सांगलां की मेडिएशन सेल एक जर केलो जाल्यार तांकां हाडून बसोवन उलोवपाक जाता आनी ताजेर एक सोल्युशन काडपाक जाता. आनी मागीर समज तांकां तें रिपेर करपाक जाय, रिडेवलपमेंटाक वचपाक जाय आनी ताजे खातीर जितलोय टॅक्निकल, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑर फायनान्शियल जो हेल्प गव्हर्मेंटा कडल्यान लागता तो तांच्यांनी तांकां मागीर दिवचो. पूण इन कम्प्लायन्स वीथ सामके लिगल एंड सेफ्टी रेग्युलेशन्स ते मातशें लक्ष तांच्यांनी दवरचें पडटलें. दुसरें, हांवें पयर आनी एक स्टेटमेंटान जे मडगांवच्या आमदारान म्हळा तातूंत तो म्हणटा की समज फाल्यां कलेक्टरान ऑर्डर काडली जाल्यार मडगांवच्या म्युनिसिपालिटीच्या सीओक कापास्ताद आसतली काय म्हणून हें डॅमोलिश करपाची. पळय आमकां कोणाक कापास्ताद आसतली नासतली हें पडून गेल्लें ना. आमकां जाय तें सोल्युशन, परमनंट सोल्युशन. कित्याक हांगा मडगांवकारांचे सेफ्टी एंड सेक्युरिटी इज अ मेजर कन्सर्न. सरकार तुमचो आसा, समज ताका कापास्ताद नाजाल्यार तुमी कापास्ताद दिवची आनी इमिजिएट कायदो हाडचो हे सगळे प्रॉब्लेम जाग्यार घालपा खातीर. कायदो हाडपाक टायम जाता, ऑर्डिनन्स हाडचें. कित्याक आमचो मडगांवचो आमदार ऑर्डिनन्स हाडपाक सामको एक्सपर्ट आसा. जेन्ना म्युनिसिपालिटीचे चेअरपर्सनाचें इलेक्शन जालें ताणें एका दिसान ऑर्डिनन्स हाडलो आनी फूल वोटींग पॅटर्नूच चेंज करून घेतलें. पांचवो, आमी तांकां सांगलां की तांच्यांनी एक टास्क फोर्स दवरचो, एक टीम अपॉयंट करची जे हाजेर सगळें हें मॉनिटर करतलें. आनी इवन जे आयकनात, फाल्यां ते ओनर आसूं नाजाल्यार टॅनंट आसूं, समज दे डोंट कम टू अ कॉमन सोल्युशन, जर ते एका एग्रिमेंटाचेर येनात जाल्यार तांचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें आनी हेवी पेनल्टी मारची, नाजाल्यार हो प्रॉब्लम सॉल्व जावचो ना. आमी जेन्ना हे इश्यू काडटात ते फक्त टिका करपाक काडनात, आमी हाजेर सोल्युशनय दितात. घेवपाचें ना घेवपाचें तें तांचेर आसता.
पूण ज्या तरेन सद्याची सोल्युशनां जी काडल्या ती पळोवन खूब वायट दिसता. ती सगळी टेम्पररी सोल्युशनां म्हणून दिसून येता, म्हणून आमी हो एक्शन प्लॅन सरकारा कडेन दिला, आज कलेक्टराक दिला. आनी हांव मागतां की तांच्यांनी हो कन्सिडर करचो आनी इमिजिएटली इम्प्लिमेंट करचो. तांकां जर दिसता की ही बारीक बारीक सोल्युशनां काडून जो सद्या मडगांवान भितर जो उजो पेटला, जे लोक सामके रागान आसा ते कमी करपाक सोदतले जाल्यार तें जावचें ना. हो उजो 2027 म्हणसर पेट्टलो. आनी वी वील मेक शुअर की मडगांवकारांची सेफ्टी एंड सेक्युरिटी इज नॉट कॉम्प्रोमायज्ड इन एनी वे. हांव तांचे कडेन मागतां की हें करपाक जर तांकां आमचो कसलोय सपोर्ट जाय पडलो, फाल्यां ते मिडिएशनाक बसोवपाक आसूं नाल्यार हें इम्प्लिमेंट करपाक आसूं, आमी तांचे खातीर सदांच आसतले बरोबर. आमकां तांकां जाय तेन्ना तांच्यांनी आपोवचें, आमी येता तांकां हेल्प करपा खातीर.